कोरगांवच्या पेटेवाड्या रस्त्या कुशीचे काही लायटी खांबे आडवे जावपाक लागल्यात। कुशीकूच शाळा असलेल्यान भुरग्यांक घेवन लोकांनी चिंता उक्तायल्या। पावसा आदली कामाय तुंबून पडल्यात। लायटी खांबे झाडां झोपां बेंडल्याची दिश्टी पडनात। लोकांनी आमदाराचो शीण काढला। जायते कडेन पावसा आदली कामां केल्ली दिश्टी पडनात। परिणाम पावसात लायटीच्या खांब्याच्या तारांचेर झाडां वा खांदे पडपाच्यो घडणुको घडपाक लागतात। पेटेचो वाडो कोरगांवा कमळेश्वर शाळे कडेन आडवे जावपाक लागलेले कांय स्ट्रीट पोल पळोवपाक मेळटात। ते सांगून पडचे नात, पूण पावसांत घात घेवपाक शकतात। शाळेंत वचपी भुरगीं ह्या वाटे वयल्यान वयतात, देखून लोकांनी चिंता उक्तायल्या। आमदारान लोकसंवादांत उतर दिवनय कांयच काम केलें ना। थळाव्यांनी शीण काडला। आमच्या कोरगांवान जेन्ना लोकसंवाद आसलो आनी पेडणेचे आमदार प्रवीण आर्लेकर हे त्या लोकसंवादाक आसले आनी थंय प्रॉमीस केल्ले लोकांक की जे लायटीचे खांबे आसूं, अंडर केबलिंग आसूं नाल्यार रोड आसूं, हे तेणी आपूण पळयता करता आनी एक प्रॉमीस केल्ले। पेटीच्या वाड्यार जी स्ट्रीट लायट आसा, पेटीच्या वाड्यार हे 2 खांबे आसा, ते कशे बँड जाल्ले तुमी पळोवंक शकतात। आनी हे फुडले 500 मिटराकच आमचे श्री कमळेश्वर स्कूल आसा आनी थंय स्टुडंटाची येरादारी चड आसा। फाल्यां कितेंय जालें बरें वायट आनी कितें घडलें जाल्यार कोण हेका जबाबदार? हे बारीक बारीक गजाली आमकां हे दुख्ख दिसता की सांगूचे पडटात। आनी हो आमदार इतलो आळशी जाल्लो आसा की कसल्याच कामाचो ना। आयज खांबे हे बँड जाले, आपूण करता, हांव पळयता म्हणटा आनी खंय तरी आमकां हे वेळोवेळी हे विशय सांगाचे पडटे। हे आमचें दुर्दैव आनी कितें म्हणून हेका सांगतलो, खंयच्या भाशेन सांगतलो हे आमकां कळना। नाजाल्यार तेणी एक 7-8 म्हयने उरले ते राजिनामो दिवचो आनी आपल्या पर्रा ह्या घरा वचचो।